हो रस्तो अंजुना आरपोराच्या मदीं आसा बागा वचपाक. चौरंगीनाथ भूमिका टेम्पलाच्या तोंडा कडसून हो रस्तो गेल्लो आसा. पूण हांगासर ड्रेनेजीचें काम केलां पूण आजून कंप्लीट करूंक ना दिसता. स्कूटर वचपाक पासून फुडें सारकी वाट ना, ती मागीर हांव दाखयतां. हें पळय, हें काम हांगा पर्यंत स्टॉप जालां आनी फुडें तशेंच इनकम्प्लीट दवरलां. पळय हांगासर आतां हो सगळो होंडो फुडलो भाग दाखयता. फुडलो भाग हो सगळो होंडो हेंच्यांनी होंडो तसोच 6 म्हयने जाले सांडला आनी हितूनसून आतां फुडें स्कूटर वयतली जाल्यार वाट ना. कोणूय पडोंक शकता रातचो. ह्या गांवची जी पंचायत आसा तेजेनी मातशें लक्ष दिवचो आनी हो बेगिनात बेगीन होंडो पुरोवन एक स्कूटर वचपाक तरी मातशी वाट करची बेगिनात बेगीन अशी रिक्वेस्ट करता. फुडें रस्तो स्कूटर वयतले जाल्यार वाट ना. मेन त्या फुडल्या रस्त्यार वयतले जाल्यार मातशें काम करपाचें आनी एक स्कूटर वचपाक तरी फुडें वाट करची अशी रिक्वेस्ट करता. हो हांगसून असो रस्तो खणून उडयला. ड्रेनेज बांदपाक हा इनकम्प्लीट दवरला आनी हो आतां फुडली वाट आसा रस्तो तो पळय. हो रस्तो फुडें आतां डायरेक्ट त्या मेन रोडाक जॉयन जाला. तो तुमकां दाखयता. गुगल मॅपाचेर रोड म्हणून मेन्शन केल्लो आसा पूण हांगासर काम इनकम्प्लीट दवरून रस्त्याची वाट लायलेली आहा. लोकांक स्कूटर पासून वयतले जाल्यार वाट दवरूंक ना. ती मातशी पंचायतीन बेगिनात बेगीन काम करून घेवचें. थँक्यू.